नमस्कार, आता मी असात केरी आवाडी या गावान जे पिरोळ वाठारान येता, पिरोळ कसोडीन येता। आता थंय आम्ही जे आर्टिस्ट आहा तुळशीदास पांडुरंग नायक हाजे घरा आयिल्ले आसा। थंय ताणें एक चित्रशाळा आसा ताजी, आनी थंय ते गेली कित्येक वर्सां जाली, जर 40 वर्सां जाली ते हांगासर गणपती करतात। आनी ह्या वाठारान जे फोंडे तालुक्यान जवळ जवळ विंगड विंगड गांवांतल्यान लोक येवन ताजे गणपती व्हरतात। हाजे पयलीं ताजे बापूय हांगासर गणपती करताले, ताज्या उपरांत तुळशीदास नायक हे गणपती करतात। आतां आमी तेजे कार्यशाळे कडेन आसात, तर जाणून घेवया तेजे मत। तुळशीदास पांडुरंग नायक, आंबाडी केरी, फोंडा गोवा। ही जी कला आसा गणपतीची, ती कला तुजे कडेन कशी कितें आयली? ही कला आमची पयलीं म्हणजे जाणटेल्या पासून चालू आशिल्ली, मागीर आमच्या बाबानूच स्टार्ट, मागीर बाबान केलें। आतां बाबा नाशिल्ल्या कारणान मागीर म्हाका करचें पडलें। हांव बाबाकूय मदत करतालो, तितून मात मात शिकलो, तितून म्हाजी कशें आशिल्लें शिकप सुद्दां म्हणून। हांव मदीं आमच्या घरानूय कोण नाशिल्लो तेन्ना, बाबा आनी हांव कसो घरान आदाराक सुद्दां कोण नाशिल्लो त्या टायमार। हांव म्हणजे असो रांदून सुद्दां इस्कॉला वचप, मागीर घरा कडेन येवन काम करप, माती घालप, गणपतीचें काम करप, आनी अशें खुबशें हां हें करून तितूंतल्यान वयर सरलो। गणपती जे करप म्हणल्यार तुका खंयच्यान तरी मागीर माती वचून हाडची पडटा? हय, माती म्हणजे आमी पयलीं सादारण माती आमचो बाबा बी आसतना आमी ती हरवळ्या साकून हाडटाले। आतां हरवळ्याच्यान हाडून कमी कमी आमी एक म्हाका दिसता हांव हाडटाले तेंच्यान एक 20 वर्सां जाल्लीं, पण ते काही कारणां लागून ती थंय माती कितें खणीन मेळना अशें, आनी ताका काडपाक त्रास जाता थंय माती मेळना जाली। पूण आतां आमी थिवी साकून हाडटालो, आतां थिवीकूय प्रश्न कितें जालो, माती थंय तो कितें तरी असो म्हणटा, नांव घेना की माती आमकां काडपाक बेण आसा आनी आमकां मातीय मेळना कितें। मागीर आतां थंयची सुटोन हांव आतां मांद्रे सुद्दां हाडटा। आतां मांद्रेय हांवें अंदू हांवें माती हाडल्या, पूण ती माती सारकी ना भितर, आनी ती आमचे मुर्ती करता ते मातशें बरो तितलें हें जायना, तेन्ना फिनिशींग जायना, तेन्ना गोवोरमेंटान मातशें आमकां ती मातयेची एक बरीशी हें करचें, आनी तेंकां कोण काडटा तेंकांय काडपाक मातशी हें दिवची, त्या वयतर म्हणटा गोवोरमेंट आमकां बॅन हाडटा अशें म्हणून। पूण एक्चुली आतां गोवोरमेंटान म्हणटा की मातयेच्योच मुर्ती करच्यो, भायल्यो हाडच्यो न्हू, पण सद्या तरी आमकां भायलेंच दिसता कितें। आनी दुसरे पयशे जाल्यार आतां प्लास्टर ऑफ पॅरीस पळय येतात मुर्त्यो, कळ्ळें तुका, आनी त्यो बुडपाकूय बी मातशे त्रास जाता। आनी ते आमचे कडेन उपयोगूच ना, कित्याक आमचे हांगा जी गांव आसा ते आमचे स्वताचे बांयन आमी पायता, जावं तळी आसता आमगेले खावपाची उदकाचे हें आसता तितून आमी पायता न्हू, म्हणटा आमी सकाळची माती म्हणजे दुसऱ्या दिसा माती सादारण अशी ती आमी उदकासून काडटा, ती साणिना थंय पेंटय आसता कसलें कितें आसता। दुसरें गजाल, माती हाडली म्हणजे तुमचे आतां घरूय मातशे हांगासर आसात, पयसचे आसात, आनी थंयच्यान तुका लेबरूय लागता, आनी लेबर लागतलो जाल्यार तुका मॅन पावरूय जाय पडटा, आनी तूं कसो कितें मॅनेज करता? आतां सद्या तरी आमी पयलीं तरी दुसरे कडेन घरा आशिल्ले तेन्ना आमकां ते सायडीन हाडचे पडटाले, त्रास जाताले। आतां हे एक थोडे दिसा आमी रोड केला, रस्त्या सायडी धर मारला, आनी आतां आमकां मातशें कमी दिसता ना, पण तरी आसतना काडपाक त्रास जाता कितें। आनी माती हाडली की मागीर तिका आनी प्रोसिजर आसता? माती हाडली की ती फुगां घालची पडटा, मागीर ती कालोवची पडटा। आमचे एक अशी एक आमी एक फातराची हे कशी केल्ली आसा, तिचेर ती घालून आमी दोडयता, आमी आमचे हेजे प्रमाणे आमी ते कुट्टणो म्हणटा कितें, ती घालून तरी ती एक गुळो घातलो जाल्यार सादारण तो एक अर्दे वर तरी घालचो पडटा। हय, इतलो वगत लागता? हय, ती सारी पीठ मळटा तशी करची पडटा। आतां मशीन येल्लें आसा, पूण आमकां आजून काय मशिनाचें काम आमी मशीन तुमकां सरकारान मशीन दिल्या म्हणटा, पण आमच्या केरी गांवांत तरी म्हाका दिसता कोणी तरी एकट्यान हाडला म्हणटा, पण आमकां केरी गांवांत अशें आमी 5 लोक काम करता गणपती, हय, तेन्ना आमकां गव्हर्मेंट एक ते 5 लोकांक धरून तरी एक मशीन दिलें जाय जाल्यार आमी ताचो यूज करूं शकता मशीन। सर, आनी केन्नाच्यान तूं स्टार्ट करतात मागीर काम करपाक? हें आतां हांवें म्हणजे कितें जालें, एका म्हागेले 3 म्हयने जाले, 3 म्हयने स्टार्ट करता, कित्याक म्हाका बाकीचीं आनी कामां आसता, सोशलान आसता,
हाँ बेगिन स्टार्ट के एक्चुअली मैं एक दोन महीने पूरा होता कोण तुका हेल्प करता हे कामा हय माझा एक फ्रेंड येता तो हेल्प करता आनी मागीर पेंटाचें काम तूं केन्नाच्यान स्टार्ट करता मागीर पेंटाचें काम एक 15-20 दीस पुरो जाता म्हणजे एक सुता पुंजेच्यान स्टार्ट करता पयलीं तूं स्टार्टींग कितले गणपती करतालो आनी आतां पर्यंत तूं खंय पावल्लो आसा म्हणटा पयलीं आमी म्हणजे पयलीं सामकें कमी आशिल्लें आतां सादारण अर्दें वाडलें पयलीं आमी 40 करताले आज म्हाजे 80 पावलें तरी आसतना गिरायते येता पूण एकटें आसलें तां हांव चड घेयना कित्याक ती मुर्ती करता ती वेवस्थीत करची पडटा कोणाकूय कशी दिवप ना इवन तूं आतां म्हाजो मुर्ती पळयल्या न्हू पेंटींग सुद्दां पळय थंय तुका टच तेवटे तेवटे लागलेलो आसा कितें आसत जाल्यार तुमी दिसता पेंट कसलो करता तुजो हांव चड करून आतां सगळे लोक पयशे उरता आमी पयलीं पासून ऑयल पेंट करता ऑयल पेंट इतलेच खातीर करता की इवॉल्व बी आसलो जाल्यार प्रॉब्लम जायना आनी उदकाचो पेंट करतलो जाल्यार मातशें सुकचें पडटा कित्याक फुटत आतां तुजे सगळे गणपती रेडी आसा फूल रेडी आसा गणपती व्हरपाक लोक हांगासर केन्नाच्यान येतात सकाळीं येयल्या आमचे चडशे तळे दीस येता सकाळचे आनी आतां तळे दीस सांजचे व्हरतले आनी फाल्यां उरलेले आनी आमचे सगळे गणपती सांगणेचे आमचे गिरायक अशे म्हणजे कोणाक दुकानां बिकानां दिवपाचे ना आमचे सांगणेचे पयलीं पसून सांगलेले आहा कोणा नाका जाल्यार तेणी सांगता कोणा जाय जाल्यार सांगता आर्टिस्टाच्या दृश्टीकोनांतल्यान पळयत जाल्यार तुजी कला अख्खी फोंड्या तालुक्यान पावलेली आसा म्हणपाक जाता आमी हय म्हणजे पावल्या आनी फुडें विचार कितें आसा तुजो फुडें विचार म्हणजे आतां पळय आमी थोडीशी गोश्ट तुका आतां हेजी सांगता म्हाजी जिवनांतली की हांव इतलें करून सुद्दां म्हाजी मिसेस एक फाटल्या 2000 पंचायती आशिल्ली तेन्ना आनी हांव बँकेन काम करतालो आनी थंय सुद्दां हांव काम करून सोशलान तिका हेल्प करतालो आनी आयज पर्यंत इतलो हेजेर पावलो की हांवूय एकदां परत मेंबर जालो हांवें असं कोणी तरी म्हटलो म्हणून फॉर्म भरलेलो लोकांनी म्हाका दिल्लो आसा आनी आमी पंचायतीत दोगां येयल्लीं आसा आनी सोशलान आतां इतलें काम करून सुद्दां हांव रातचो सुद्दां हांव सोशलान काम करतां येयलो कामाक वयर येता तेन्ना रातचो वचप कोणाचें काम घेवप घरपोच काम करता आनी दोनी कामां तुका मॅनेज जातालीं दोनी मॅनेज करता तेन्ना बरें म्हाजें एग्रिकल्चर आसा तेंय पळयता सोशल लोकांचेंय काम करता हेंय काम करता आनी सुद्दां कितें काम आसलें हांव तितून टायम टू टायम काडून सगळीं कामां करता आतां पणजेसून येवप पयलीं आमकां बशी नासता त्या टायमार आतां तरी बशी आसा रातचे 8 आमी पावतालो घरा त्या टायमार सुद्दां हीं कामां हांव मॅनेज करतालें तुका आतां फोंड्या तालुक्यान पयशेले एक आर्टिस्ट अशें म्हण लोक पळयतात आनी जे यूथ आसा न्हू ते युथा खातीर तूं एक मॅसेज कितें दिवंक शकता यूथ आसा तेंच्यांनी असले कामांनी देवचे यूथ आसा तेणी अशें काम करचें आनी धडांनीच काम करचें कित्याक टायम वेस्ट करिनासता आनी जी आतां यूथ आसा तेंच्यांनी हांव सदांच सांगता म्हाजें तुजो गांवान यूथ आसा ते भुरग्यांक राती सुद्दां म्हाजे 10 जाण भुरगे येयले तेंकां सांगता ही जी 30 वर्सां आसा ती वाट लावनाका आनी जेन्ना तूं 30 वर्सांचेर पावतलो तेन्ना तूं चिंत्तलो आपणें कितें केलें ह्यो दीस वाया घालनाका कितें तरी करपाक जाय फिल्डान कित्याक देवान आमकां निर्माण केलें कितें तरी करपाक सगळ्याकूच गोवोरमेंट जॉब मेळटा असो ना जॉब एक्चुली धंदो बरोच आसता म्हणजे कितें आसा तितून आमकां आमचे हितून कशें आसा आमकां पयलीं पासून आमचे कडेन पयसो नाशिल्लो बाबूय गरीब आशिल्ले कितें फक्त जेवण आनी खाणाचेर आशिल्ले पूण आतां आमी खंय तरी मातशें हें करून हें केलां बरें तर तशें बाब तुका फुडले वाटचालीक शुभेच्छा म्हणून कलर हांवें पयलीं हातीक मारला मशिनाचेर हे जाता न्हू मशिनाचेर मागीर पातळ करता न्हू पातळ तो बसता वाऱ्यान न्हू आमी म्हणून हातीक मारला हातीक मारला तो दाट उरता मरे दाट आनी तो तें हे घातलें न्हू पोरच्या परस बरी दिसता मुर्ती बरी दिसता कितलो तेंप जालो तूं व्हरता हांगच्या कितली वर्सां जाली हांगा जातली एक 20-21 वर्सां जातली चड तूं व्हरपाक लागले 20-21 वर्सां जाली तुज्या पयली कोण व्हरतालो बाबा खंय व्हरपाचो आतां गणपती तुमचो आमचो कुगळ म्हणजे ओरिजिनल आमी हांगसरलीच
माडजी रावता कुंकळे कितलीं वर्स ह्या वर्सा गणपती कितलीं वर्सान वर्स पांच वर्सां पांच दीस पांच दीस आसता.